मोगाच्यानो आतां हांव तुमचे मुखार शिंपयेंतलीं मोतयां दवरतां. 1968 वर्सा ऑक्टोबर म्हयन्यांत मेक्सिको शारांत ऑलिंपिक्स खेळ खेळटाले आनी ऑक्टोबराचे 20 तारखेर 40.2 किलोमिटरांचो मॅरेथॉन रेस लांब धांवणी तो आसलो. सांजेचो वेळ जाल्लो, काळोख जायत आयिल्लो आनी पयलो आयलो तो मामो वाल्दी नांवाचो धांवपी इथिओपियाचो. तो पयलो आयलो. मागीर आनी दुसरे आयले आनी कितले आयले. आतां स्टेडियमांत आसलो लोक उठून वचूंक लागलो. कित्याक आतां पयलो मनीस आयलो, दुसरो आयलो, तिसरो आयलो तेन्ना आनी थोड्या वेळान पुलिसांची गाडी आनी ॲम्ब्युलन्स आनी सायरीन येवंक लागले आनी स्टेडियमांत थोडोच लोक आसलो. आनी म्हणलें आतां कितें जालां काय, कित्याक अशें. तेन्ना स्टेडियमांत एकटो धांवपी येता, जॉन स्टीवन आखारी. तो टॅन्झानिया देशाचो आनी पांयांक बँडेज रगतान बुडला आनी पांय कुंठोवन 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 तो निमाणो पावलो स्टेडियमांत आनी लोकान ताका ताळयो मारल्यो. एका पत्रकारान ताका विचारलें, आखारी तूं धांवतना अर्द्या वाटेर तुज्या पांयांत गुळे आयिल्ल्यान तूं पडलो आनी तुका मार जालो, मागीर तुका बँडेज करचे पडले, तरी तूं उठून परत धांवूंक लागलोय, तुवें कित्याक सोडून दिवंक ना. तेन्ना जॉन स्टीवन आखारी ताका म्हणटा, 5000 किलोमिटरां परस चड पयस आसच्या म्हज्या टांझानिया देशांत म्हाका हांगा मेक्सिकोन फकत धांवणी सुरू करूंक धाडूंक ना, ती धांवणी सोंपोवंक म्हाका धाडली. पळया, आखारी बरो धांवपी आनी ताका पयलीं कितलींशीं इनामां मेळ्ळीं आसात, पूण ताच्या कितें म्हणुया पाडनशिबाक म्हणुया वा कसलें म्हणुया, ताका धांवतना आतां हांगा पांयांत गुळो आयलो, तो पडलो, घाय जालो, देखून ताका तितलें धांवूंक जालें ना. पूण ताणें तें सोडून दिलें ना. हट करून आपूण धांवतलोच. तो निमाणो आयलो तरी तो आयलोच आनी ताणें मॅरेथॉन ती धांवणी सोंपयली. आमकां एक लिसांव एके फावटी आमी काम बरें करून सुरवात करता जें कितें आमकां जाय, पूण वाटेर कितें तरी मागीर आडखळी आयल्यो आनी कितें जालें, प्रस्न आयले, आमी सोडून दिता. नाका तें आनी कित्याक जाय, चल नाका म्हूण आमी सोडटा. ना, सोडून दिवंक उपकारना. विन्स्टन चर्चिल कितें म्हणटा, केन्नाच ना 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 म्हणूं नाका, सोडून दिवं नाका. तुका कितें जाय तें तुवेंच जोडूंक जाय. तेंच आखारीन केलें ना. पळया, खेळांत कोण हारता, कोण जिखता, कोण पयलो येता, कोण दुसरो येता, कोण तिसरो येता आनी कोण निमाणो येता, हें जाताच. पूण खरो संतोश आसा तो आमी जो वावर करता तो करता बरे भाशेन, तो खरो संतोश. कितलें आमकां तातूंत जैत मेळ्ळें ना मेळ्ळें तें एक एक फावटी आमच्या हातांत आसना. म्हणटच जिवितांत आमी सदांच निर्शेनासतना, भियेनासतना फुडें वचपी मनशां जावुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.